देवाच्या दोंगरार चडुया, ताच्या मंदिरांत सोमुया. देवाच्या दोंगरार चडुया, ताच्या मंदिरांत सोमुया. सोर्वेस्पोराचो porwo, sonogra poros morto. Sorbespораce mondir, soglia poros usmorte. Devacia dogra zoluja, dacia mondiran somuja. Devacia dogra zoluja, dacia mondiran somuja. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाळ भोवणी भोणीनू आयचे हे मीस भेटयता रिमा आनी ताची फामील दिनवासनीच्या मीस ह्या मिसांत आमी मागुया देवान तिचेर आपलो आनी तिच्या फामिलीचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आनी सदांच तांकां आपल्या हाता खाल दवरूंक आनी सदांच ती देवाच्या आसऱ्याच्या खालाक ती आसूंक ताच्या कुटुंबान मोग शांती आसूं. तेच भाशेन मिसांत आमी मागुया ओतम्या पासत लुसियानो फर्नांडीस आनीक पॉल आनी आवेलिना मोंतेरो देवान तांच्या आत्म्याची काकलूत करूं तांकां स्वर्गीचें सूख फावो जावंक. तेच भाशेन मिसांत आमी मागुया क्रिस्टिना रिबेलो हिच्या पासत देवान तिका सुटका मेळोवंक, that she be delivered from all evil, that the Lord bless her, keep her under his love, care and protection. ह्या पवित्र रितीन फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजान कोरी दूख दवरून मोडुया. हांव पातकी सोर्वेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनात चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भागेवन सदांच सांकवार मारेक सगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुम्या काकुटकोर, सोम्या काकुटकोर, क्रिस्ता काकुटकोर, क्रिस्ता काकुटकोर, सुम्या काकुटकोर. सोम्या काकुटकोर. महिमा देवाक उंचसोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया, सोर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुझ्या दोन वैभवा पासत आमी तुका वाकाणटा. सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सुम्या देवा देवाचे शेडये, तू संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूट कोर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुका मानतात तसल्योच कोरण्यो करूंक जावं आमच्या काळजाचे ओत्रेक आनी सदां त्यो शेवटाक पावूंक आमकां करपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. इजायस प्रवाद्याचे पुस्तक हांवें वाचप. त्या पर्वतार दोलबारांचो सोरिस्पूर सगल्या पोरजांक बरें बरें जिन्साचें एक जेवण तयार करतलो आनी ते जेवणार बऱ्यांतलो बरो सोरो वांटतलो. सांबार घालून रांदलेलें आनी रुचीक जेवण आनी घालून काडलेलो तरे तरेचो सोरो.
त्या पर्वतार सगल्या लोकांचेर पडलेलो आसा तो दुखीचो पडदो तो काडून उडयतलो आनी सगळीं राष्ट्रां पांगरून दवरता ते मरणाचें चेदोर पिंजतलो. सासणांक मरणाचो भस्म करतलो आनी सगल्यांचे पोळ्यांचेर दुखां व्हांवतात तीं दोनी सोरेस्पूर पुसून काडटलो. आख्खे पृथ्वीचेर आपले पोरजेची लॉज तो पयस करतलो कित्याक सोरेस्परान अशी भास दिलोली आसा. त्या दिसाक म्हणटली, पळयात हो आमचो देव, आमची सोडवण करतलो म्हूण ताजेर आमचो विस्वास आसलो. होच तो सोरेस्पोर, ताचेरूच आमी विस्वास दवरलेलो. ताणें आमची सोडवण केली देखून खुशालकायेचे उल्हास सोडटा आनी संतोश बरीत जाता. सोरेस्पराचो हात हे पर्वतार आसा. देवाचें उतर हें. देवाचे ओडकार. जबाब. परमेस्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. परमेश्वर म्हाका चलयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. पांचवी चार तुजी चोरवण ना, थंय म्हाका विसोयतून दिताय. थोंड उदका सोरी पावयताय, थंय म्हज्या ओतम्याक जीव बोत्ताय. मान राखून तुज्या नांवाचो नीज मार्गार म्हाका चलयताय. परमेश्वर म्हाका चलयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. काळोखान कोड्यांत हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर ना येतलें. हुस्को ना लागींच तूं आसा, म्हजेशी सदांच तूं उबो. सांगाती दांड्या कोणक्या सयत गोठाय धीर म्हाका तूं दिताय. परमेश्वर म्हाका चलयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. अजाप जावन दुस्मान पळयतात, रुचीचें जेवण म्हाका वाडटाय. दोबदोबीत माथ्यार तेल घालताय, बोळेपण कुरपा दिसान दीस. घुसघुशीत म्हजेर देंवतली, देवदानां तुज्या मोगाची. परमेश्वर म्हाका चलयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. सासणाचें बिराड म्हाका गावलें, ओर्चीत गोर म्हज्या देवाचें. हेंच ठिकाण म्हज्या काळजाचें. परमेश्वर म्हाका चलयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. वाग्योंत पावलून फिलिपकारांक बरयल्लें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, दुर्बल तसो व्हड गिरेस्त कसो हांव जिवूंक जाणा. कसलेय परिस्थितीन आनी खंयसरूय आसूं, उपाशी रावूंक वो पोटभर जेवून खावूंक, सुकोलांत वो दुकोलांत जिवूंक, कित्याकूय हांव तयार. म्हाका बोल दिता ताचे आदारान हांव सगळें करूंक शकता. तरी म्हज्या हुस्क्या कोतींनी वांटो घेवन तुमी बरी कोरणी केली. म्हजो देव आपले व्हडा उदारपणान जेजू क्रिस्ता सोवें तुमचे गरजांनी तुमकां पावतलो. देवाक आमच्या बापाक सासणाच्या सासणाक मोहिमा. आमेन. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. सर्वेस्पराक जोय जोय. वर्तो बाप जेजूचो, मोहिमवंत देव आमचो, तुमची मोत उजवाडाव. तुमच्या आपोवण्याचो कितलो उंच बोरवांचो उगडापो तुमकां जावं. सर्वेस्पराक जोय. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातिवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. जेजू नव्या लोकां लागीं वपारांनी उलोवंक लागलो. आपल्या पुताच्या लग्नाचो उत्सव केल्ल्या एका राजा पोरी सोर्गीचें राज. लग्नाक ओवळीक सांगलेल्यांक आपोवन हाडूंक
ताणें आपल्या चाकरांक धाडले, पूण ते येना जाले. आनी एक पावट दुसऱ्या चाकरांक धाडले आनी म्हणलें, आपयलोल्यांक अशें सांगात, म्हजें जेवण तयार आसा, म्हजे पाड्डे आनी चोरबयलोलीं जनावरां हांवें मारलीं अशें सांगात, आनी सगळें तयार जालां, जेवणाक येयात. पूण तांणी बेपरवा केली आनी एकलो आपल्या भाटांत, दुसरो आपल्या वेपार धंद्याक गेलो आनी हेरांनी चाकरांक धरले, तांकां अपमान केलो आनी तांचो जीव काडलो. हें आयकून राजा रागापोरीत जालो आनी आपलीं लश्करां धाडून त्या प्राणघातक्यांचो भस्म केलो आनी तांचो नगर नासून उडयलो. उपरांत ताणें आपल्या चाकरांक सांगलें, लग्नाचें जेवण तर तयार आसा, पूण आपयलोल्यांक तें फावना जालें. देखून तुमी रस्त्यांच्या नाक्यार वचात आनी तांकां मेळटे तितल्यांकूय लग्नाक आपोवन हाडात. आनी वाठां तिणट्यांतल्यान वचून आपणाक मेळ्ळी तितल्यांकूय बऱ्यांक तशें वायटांक चाकरांनी जमयलीं आनी लग्नाचो वस्रो सोऱ्यांनी भरलो. जेवणाक बसलोल्यांक पळोवचे खातीर राजा भितर येय जाल्यार लग्नाची न्हेसोण घालिनासतना थंय आसलोल्या एका मनशाक ताणें देखलो आनी ताका विचारलें, इश्टा, लग्नाचें आंग वस्त्र नासतना तूं हांगा कसो भितर आयलोय? पूण ताणें जाप काडली ना. तेन्ना राजान चाकरांक सांगलें, ताचे हात पांय बांदून ताका काळोखांत भायर उडयात. थंय सगळीं रडोन कोत्तलीं आनी दांत किर्लयतलीं, कित्याक आपयलोलीं जायतीं पूण विंचून काडलोलीं थोडीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाल भोणीनू, एफेसकारांच्या चिटींत पयलो 20 चवथी व्हडी देवाचें उतर आमकां अशें म्हणटा, संवसार रोजचे आदीं देवा बापान आमकां सगल्यांक, तुका आनी म्हाका, आमकां सगल्यांक जेजू क्रिस्ता सोरची ताचे वरवीं आमकां विंचून काडली. पवित्र आनी पातोक मेकळी देवाचे मुखार उबी आमी आसूंक. Even before the foundation of the world, God chose us in Christ to stand holy and blameless before Him. Ephesians chapter 1 verse 4. मोगल भावनी भणीनू, थोडी वर्सां आदीं जेन्ना हांव म्हजो डॅकनेट मिनिस्ट्री कोत्तालो, एके इगोर्जींत हांगासर गोंया एके इगोर्जींत म्हाका घातलेलो आनी थंयसर ते इगोर्जींत पादविगार आहलोलो सदांच मोचे घालून मीस म्हणूंक वेतालो. सकाळीं उठोन मोचे घालून ही वॉज देर बिफोर द ब्लेसेड सॅक्रिमेंट. एडोरेशन करप उपरांत मीस आसतालें आनी हांवें ताका म्हणलें, फादर, डेली मिसाक लेगून तूं मोचे घालताय? संडे मास ओके, डेली मिसाक लेगून? आनी पादविगारान म्हाका अशी जबाब दिली, ब्रदर, I am going at the altar, or we are going at the altar to meet Jesus Christ. देवा म्हज्या राजाक, म्हज्या दोनयांक हांव मेळोंक वेता, and I should be fully dressed, well dressed, सदांच हांव तयार आसूंक जाय ताका मेळूंक वचूंक. मोगल भोणीनू, आयची वाचपां आमकां सांगतात देवाचे आपोवणेचे विशीं. देव मनशांक एक येवकार दिता, एक आपोवणें दिता. कितें ना कितें देव तयार कोत्ता तें जेवणांत वांटो घेवंक. God wants to enter into a relationship with you and me. हाचे पयले वाचपांत लेगून आमी आयकिलां, इजायास प्रवादी वरवीं देव इस्रायल पोरचेक आपोवणें दिता.
येयात म्हणटा म्हज्या दोंगरार सगळें जेवण तयार केल्लें आसा. कम, शेअर इन माय हॅपिनस, शेअर इन माय जॉय. म्हजी कुशलकाय हांव तुमचे लागीं वांटूंक सोदता. येयात. हांव जाणा ह्या वेळार तुमी दुखी आसात म्हणून, बट आय विल मेक यू हॅपी. कम, सगळें तयार केल्लें आसा. ह्याच्या शुभ वर्तमानांत लेगून अशेंच जेजू एक वपार सांगता. म्हणटा एक राजा आपल्या पुताच्या लग्नाचे विशीं आपोवणें दिता. आमी सगळीं जाणा ही इस्रायलाची खबर, द स्टोरी ऑफ द पीपल ऑफ इस्रायल. बट इट इज नॉट जस्ट द स्टोरी ऑफ द पीपल ऑफ इस्रायल. ही तुजी आनी म्हजी स्टोरी. ही तुजी आनी म्हजी. इट्स युअर अँड माय स्टोरी. सेम थिंग. देव एक संबंद जोडूंक सोदता, पूण मनीस देवाचे आपोवणें मनीस आहा तो बेपरवा कोत्ता ओ नाकारता. पीपल रिजेक्ट द इन्विटेशन गिवन बाय गॉड टू हॅव फेलोशीप विथ हिम. टू हॅव फेलोशीप विथ हिम. कसले भाशेन नाकारता ते आमी पळोवया. पयले सुवातेर ह्या राजान आपल्या चाकरांक धाडले आनी दे स्टील रिजेक्टेड हिम. तोरी आसतना परतून धाडले आनीक आनी सांगलें सगळें आतां तयार आहा. जेवण बरें बरें जेवण. कम. बट एक्सक्युजीस पयलो आहा तो कितें म्हणटा, आपल्या व्यापाराक गेलो. ही इज गॉन फॉर हीज वर्क. व्यापाराक न्हू, आपल्या कामाक गेलो, आपल्या भाटान काम करूंक गेलो. मोगल भावनी भयणीनो, जायते फावटी आमी असल्यो एक्सक्युजीस आमी दिता. देवाचें उतर आमकां सांगता. जाणवायेचें पुस्तक 16-28 वडी. सदांच आमी सकाळफुडें उठोन देवाक आमी आर्गां दिवंक जाय. देवा लागीं आमी मागणें करूंक जाय. आयज आमी आमच्याच जिवितांत पळयत जाल्यार आमची जायती मागणी उणें जाल्ली आसात. ड्युरींग द लॉकडावन टायम लेगून मनीस आहा तो सुसेगाद न्हिदता. आमी न्हिदताले. वेस्टिंग आवर टायम, नॉट गिवींग आवर टायम टू गॉड. काल म्हाका कोणे एक मेसेज घातलेली, म्हणूंक लागले, फादर आमची यूथ आहा ती दे हॅव गॉन अवे फ्रॉम गॉड. वॉट इज द एक्सक्यूज? इगोर्ज्यो बंद जाल्ल्यो आसात, आतां उक्त्यो जातात. स्लोली द चर्चीस आर ओपनिंग. And also we will also stop these masses, online masses, once everything is opened up. But youth ahan ती, भुरगीं ahan ती कितली जाण उठोन मागणी कोत्तात. How many of you teach your children to get up? सकाळफुडें उठतात. I can see the children taking the bicycle, वचून exercise कोत्तात, तें कोत्तात, walkingak वयतात, तें कोत्तात. Are they praying is a question. कितली जाण आमी सकाळफुडें 5 सावन सुरू जाता इंटरनेटाचेर मिसा. हाऊ मेनी ऑफ यू गेट अप इन द मॉर्निंग एंड मेक युअर चिल्ड्रन ऑल्सो टू वॉच और पार्टिसिपेट इन द मास. युक्रिस्ट म्हणल्यार ही वेदी, मीस म्हणल्यार एक एकवट देवाचे आनी आमचे मदें. देवाच्या जेवणांत आमी भागीदार जाता. वी टेक पार्ट इन द मील दॅट गॉड इन्वाइट्स अस टू. एक्सक्युजीस आमकां स्टडीज आहात. रातभर इंटरनेटाचेर आसतली. सकाळफुडें मागीर लेट उठतात, न्हिदोंक वयतात, देन दे कम गेट अप लेट. एक्सक्युजीस. वाय? स्टडी करूंक जाय. आतां इंटरनेटाचेर लिसावां मेवतात. क्लासीस ऑन द नेट. सेम एक्सक्यूज आमी आयकिला. म्हणूंक लागले म्हाका काम आहा, भाटांत काम आसा, आनी हूंय वया. Second excuse, vyapar dondo. Going for business. I have seen people. बिझनेसाच्या नांवान रातभर 3 लेगून वयता काम कोत्तली आनी मागीर बंद करून दे गो होम एंड दे स्लीप. दे डोंट कम फॉर चर्च. मिसाक वेसोनात. They do not go for mass. They don't participate in the Eucharist. God is. आमी देवाचें आपोवणें आमी नाकारता. वी रिजेक्ट. आनी तिसरें म्हणल्यार कितें? गुंडा लोक म्हणटा आमी. गुंडा वी आउट ऑफ दीस गुंडा पीपल. कितें म्हणटात? दुसऱ्यांक धोत्तात, तांकां मारून उडयले. नाकारतात.
These are the category: drug addicts, drunkards, सोरो पिता ते बेब दे आहात ते सोरो पिता, drug addicts and womanizers. हे सगळे they come under this category. This category. देवाचे उतर outrightly they reject. Outrightly. आयज आमच्या जिवितांत लेगून अशेंच घडटा. These are the areas where we can reject. देवाचे उतर आमी रिजेक्ट करता, देवाक आमी नाकारता. मागीर कितें जाता? राजा म्हणटा सगल्यांक दुसऱ्यांक आपय. मोगाल भावनी भयणीनो, आमी देवाची विंचून काडलेली पोरजां. जायते फावटी आमीच देवाचें उतर आमी नाकारता, वी रिजेक्ट. आनी मागीर आमी नाकारता तेन्ना मागीर देव दुसऱ्यांक हाडटा. पूण हांगासर लेगून कितें घडटा? आमी जी कोण आपयले तांकां दे शूड ऑलवेज बी प्रिपेर्ड. मोगाल भावनी भयणीनो, देवाचें उतर आमकां सांगता गालिस्करांच्या चिटीन बागयोन पावलो आमकां सांगता 23-27 वडी, ॲट बॅप्टिझम वी पुट ऑन क्रायस्ट. बावतिस्मान आमी जेजू क्रिस्ताचे आंगवस्त्र आमचेर घालता. पूण जेन्ना आमी वाडटा मोगाल भावनी भयणीनो, हे आंगवस्त्र आमी काडून उडयता आनी संवसारी आंगवस्त्र आमी घालता. त्या पासून सुरवातीच्या उतरांक हांवें तुका म्हणलोलें, दर एक मनशाक आमकां सगल्यांक देवान एक आपोवणें दिलां. ताचे मुखार पवित्र आनी पातोक मेकली ताचे मुखार आमी उबी आसूंक. जेन्ना हांव हो संवसार सोडून वेतलो तेन्ना, वेन आय स्टँड बिफोर माय गॉड, हे आंगवस्त्र म्हजेर आसतलें काय? आस्क युअरसेल्व्स. will I be clothed with Christ? Galatians chapter 3 verse, clothe yourselves. At baptism we clothe ourselves with Christ. हे आंगवस्त्र क्रिस्ताक आमी घेता. पूण कितें जाता? वाडटा आमी आंगवस्त्र काडून दवरता, संवसारी आंगवस्त्र आमी घालता. मोगाल भावनी भयणीनो, आयच्या वाचपांत आमी शुभरम जेजू आमकां सांगता, तेकल्या दादल्याक ताणें पयला ही काजराक आयलो, पूण ताणें ते आंगवस्त्र घालूंक ना. त्या पासत दवरलो, ताका खंय दवरलो? तेचे हात आनी पांये बांदले. हात आनी पांयांक बांदले म्हणल्यार कितें? आमी हातांनी आनी पांयांनी जी पातकां आमी कोत्ता. वी वील नेवर एस्केप इट. ताका दवरलं, बांदून दवरलं. वी कॅनॉट एस्केप द पनिशमेंट इफ इट कम्स, इफ वी डू नॉट पुट ऑन दॅट वेस्टमेंट. You do not know the time, you do not know the place. तूं ते वर तो वगत वेळ तूं नको, केन्ना तुजो वेळ येतलो तो. आमी सदांच हे आंगवस्त्र आमी घालून आमी आसूंक जाय. वी शूड बी प्रिपेर्ड. बागयोन पावलूचे भाशेन आमी म्हणूंक जाय, जियेता तो हांव न्हय, पूण क्रिस्त म्हजे सवे जियेता. लेट अस आस्क आवरसेल्व्स, हांव हे आंगवस्त्र काडून दवरला, हो संवसारी आंगवस्त्र हांवें घातला, हो जेजू क्रिस्ताक हांवें घातला. एम आय रेडी to meet my God? Let us ask these questions to ourselves. सगळीं उबी रावुया, आमचो भावार्थ उच्चारुया. सत मानता देवाक, सोर पदवीदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोड सांबाळलो, आंकवार मरयेंत जल्मलो, पोंच पिलाताका ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्यामध्ये देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गाक चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तां जिवी आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकदार, पातकांचे भोगसणे, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. त्या वेळार मोगाल भावनी भयणीन, थोडे गोरजो आमी आमच्या बापा मुखार आमी घालुया. आमच्या पाप सायबान बिस्मांनी आनी याज्ञिकांनी देवाक विस्वाशी रावून आपले जिवीत आनी आपोवणे देवाचे मोहिमेक भेटोवंक तांकां देवाचो आदार मागुया. दयाल बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी उपकारी मनान आनी खालतीकायेन पोरजेची सेवा करूंक आनी लोक संपर्क साधना वरवीं बरेंपण शिपडावंक आनी उदरगत हाडूंक वावरूंक तांकां देवाचो आदार आनी श्रुती मागुया. दयाल बापा,
दयाल बापा आमचे मागणे ऐकून घे बापा. आमी लोकसंपर्क साधनां वापरतना वायटव्यो वस्तू पयस करून फकत बऱ्यो खबरो एकामेकाक आदार जातल्यो खबरो आपल्याचो तसोच दुसऱ्यांचो मान सांबाळून एकामेकाक बरी बूद आनी माहिती दिवंक वावरूंक देवाचो आदार मागुया. दयाल बापा आमचे मागणे ऐकून घे बापा. स्वर्गीच्या बापा, आमी तुझीं भुरगीं. बापा, जायते फावटी आमी तूं आमकां जें आपयताय तुजें आमंत्रण आमी नाकारता. बापा, आमकां बोगूस. सदांच तुजें उतर आमी आयकूंक, सदांच तुजे लागीं एक संबंद जोडूंक, सदांच जेजूक आमच्या काळजान घेवंक आमकां तुजी कृपा दी. आनी तेच भाशेन बापा, हे थोड्यो गरजो तुजे मुखार ज्यो आमी घातल्यात मागता ते तूं आयकून घे म्हूण तुज्या मोगाचे पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. Bejoitawi amci dana desvorobor amci cipna matak dosli korwardana bodol somia amci mora ditau tuka fula fora bodol amci Shedamora Utpon korcha ode fora Magdawami Dushibara. मोगाळ पावणी भयणीनू, हे आमचे बलिदान देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, तुजे मुखार आमी भक्तीपणी घालता ती मागणी आनी देणी मानून घे. तांचे उद्देशी आमकां स्वर्गीच्या आनंदाक पावय हें आमी मागता तुज्या उपरबायेचे पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, स्वर्ग पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, सर्वकालीन सर्ता जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार मारयताव जोन घेतलो, कुर्साचें मरण सोसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी स्वर्गीच्या सर्व दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय, उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता, जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पोरीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक
दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी अंतले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत, पातकांचे बोगसणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस मुनचे पासत तें वारोवतलें, हे म्हज्या उगडासाक करात. पयलो जबाब घेवन भावार्थाचो गूट परगटुया. सोम्या जेजू, तुझे मरण आमी समोरुंताव, तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटाव, तुझ्या येण्याक आमी ओतरेकताव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ताव आनी हो जिविताचो उंडव आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतला आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा गोदीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागताव. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत दोर्मदूता आनी सोर्व काली तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा, सर्वोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक जेजून आमकां प्रार्थना करूंक शिकयला. तेंच प्रार्थना सगळीं काळजांताव बापाक उलो मारुया. आमचे बाबा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवंक, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आज आयज आमकां दी आनी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोर मृतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तो जेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. खुशालकायेन आस्तेतणांनी एकामेकाक पळोवन देवाची शांती दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले, आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले, आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले, आमकां शांती दी. हो जावन आसा जेजू क्रिस्त आमचो खरो जिवो देव. देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. हे शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ते आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत भोगूंक हांव आशेतां.
ह्या वेळार तुझें बोव अमोलीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या कालसांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या कालसांत तूंच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. सोमी दिसती पडटलो तेन्ना आमी ताचे सारकी जातोली हांव, कित्याक जसो तो आसा तसोच आमी ताका पळयतले हांव. प्रार्थुया. मोयमेवंत देवा आमच्या बापा, जेजूच्या अमोलीक कुडी रोगताच्या जेवणान तूं आमकां पोसताय. ह्या पवित्र जेवणा वरवीं ओदीक सोपूर्णायेन ताच्या देव सोयंबांत आमकां वांटो दी. हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Devac din was, devac argan, Jesus songi amka vijoy. Devac din was, devac argan, Jesus songi amka vijoy. Jesus so por molami, sogle kode shiprot veta. Jesus odupami, nowe ciwi diuk lasta. Devac din was, devac argan, Jesus songi amka vijoy. Devac din was, devac argan, Jesus songi amka vijoy.